ఈ వీడియోలో ఇప్పుడు మనం ఆర్థిక సమస్యలు ఈతి బాధలు తొలగిపోయి సుఖ సంతోషాలు అష్ట ఐశ్వర్యాలు కలగడానికి ఏ మంత్రం పఠించాలో తెలుసుకుందాం ఆ మంత్రాన్ని 108 సార్లు పఠిద్దాం 40 రోజుల పాటు ఈ మంత్రాన్ని దీక్షగా జపించాలి ఓం హ్రీం గ్రుణిహి సూర్య ఆదిత్యః శ్రీం ఓం ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ओम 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 ह्रीं
गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य आदित्य श्रीं ओम ह्रीं गृणी सूर्य
आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ॐ ह्रीं गृणीहि सूर्य आदित्यः श्रीं ఈ మంత్రాన్ని 40 రోజుల పాటు దీక్షగా జపిస్తే సూర్య భగవానుని అనుగ్రహంతో సర్వ దారిద్ర్యాలు తొలగిపోతాయి అష్ట ఐశ్వర్యాలు చేకూరుతాయి మరో వీడియోతో మళ్ళీ కలుద్దాం నమస్తే